आणि 2014-15 आमी हांगा एंट्री जाल्या जाल्यार आमी खंयचे पॅन कार्ड करतले? आमी पॅन कार्ड करूं शकता 99 येवन? शकत ना. म्हणजे हे खंय तरी हे मिडिया जावं जनतेक अशें फसवणूक करूंक सोदतात. तेणे तो उलयतना आपूण बाबा कितें उलयता हें चिंतिना. म्हणजे आतां म्हाका सांगता थर्ड पार्टी आतां तुमी म्हणटा आतां तुमी 14 उल्लेख करता 14 तुमी थर्ड पार्टी हांगा येयल्ली मदीं खंयची? आतां तुमी म्हणटा पळय 2 पार्टीमध्ये कोर्टान जाल्या तुमी तिसरी पार्टी येयल्या. दुसरी पार्टी येयल्ली तेन्ना तुमी नासले? ना ना तशें न्ही. दुसरी पार्टी आमी गांवकारी सगळे नाशिल्ले, मेंबर म्हणून आशिल्ले आनी तितून त्या हितून 35 हांव ना. फोंडा बोरी श्री साईबाबा देवस्थानाचे वेवस्थापन कोणे करचे हाचेर वाद निर्माण जाला. सध्या देवूळ वेवस्थापन समिती आसा पूण आतां मदींच एक थळावो पंगड येवन देवूळ तांचे म्हण दावो करता. पळयात पुराय बातमी. पुलीस कागाळ दाखल केल्या आनी हे प्रकरण न्यायालयांतूय वयतले अशें समितीच्या अध्यक्षान सांगले. पुलिसांचो तपास कितलो मंद आसा हाचेरूय समिती नाखुश आसा. या कथीत ताब्यात घेतिल्ल्या देवळाच्या वेवस्थापनाचेर नवो वाद निर्माण जाला. मजगती तांकां जापय मेळ्ळ्या. हे सगळे चालू जाय अप टू 2000 म्हणजे 1997 मूर्ती नवीन स्थापना मूर्ती स्थापना जाता आसतना जेन्ना आमी मूर्ती स्थापना केली तेन्ना हे सगळे कमिटी मेंबर साक्षी आसात की हे म्हणजे फक्त म्हाजो बाबा आशिल्लो बाकीचे सगळे आसा हे मनशांनी प्रत्येक मनशा कडेन जेणे कोणी ताकते तशें 10 रुपया 20 रुपया 100 200 500 कितें दिल्या तशे पयशे एक करून ती मूर्ती हाडली. कोण तरी आज सांगतात आमी मूर्ती पयशे हाडले गांवच्या लोकांक हाडले काय नजो. कोणा कडेन जें कितें आसा प्रूफ आसा कितें आसा तो समाजा मुखार दवरूचो. म्हाजी सगळ्यां कडेन चॅलेंज कोणा कडेन ना पूण म्हाजी सगळ्यां कडेन एक मागणी आसा आनी तुमचे मार्फत आनी तुमची माध्यमांतल्यान हें प्रत्येक मनशा कडेन पावपा जाय गांवच्या भायल्या गोंयभर देशभर. कारण साईबाबा देवस्थान हें गोंयभर परिचीत आसा तशेंच देशभर परिचीत आसा. खंय गेले जाल्यार बोरयेचें साईबाबा देवस्थान. तेन्ना आमी जेन्ना ही ऑर्डर जाली आनी ऑर्डरीन 2014 कितें तरी डिस्प्यूट जालो आनी ते जे आतां आयज सांगता ते कोर्टान गेले आनी तेणी कोर्टान फायल केली. कोर्टान फायल चालू आसतना केस चलता आसतना 2015 तेणी ट्रस्टी आमचो अमरबाब म्हाजो बापूय स्वता नंदा रायकर मोदू बोरकार हे सगळे भितर आशिल्ले मोहन नायक आसा आनी हेंची सगळ्यांचे मदीं हेणी घुसखोरी केली भितर गेले मस्ती केली रातचो ब्रेस्तार चालू आसतना आनी त्या साईबाबाच्या सानिध्यान हेणी वचून झगडी केली तांकां मारले. ते पश्चाताप आमकां आयज पर्यंत आसात. तरी पूण आमी एक विचार केलो की आमी पश्चाताप करून कोणाचो जर राग घेतले कोणाचो रिवेंज घेतले तर त्या जाग्यार योग्य न्ही तो जागो न्ही तो. बोरी श्री साईबाबा देवळाचे वेवस्थापन कोण करता ह्या झगड्याक नवे वळण मेळ्ळा. दोनूय वटांनी आतां एकमेकांचेर कांय गंभीर आरोप केल्यात. सध्याचे वेवस्थापन समितीचे म्हणणे आसा थळाव्या पंगडान बेकायदेशीरपणान देवूळ ताब्यात घेतले खंय. ताचे बदला दिनेश रायकर हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्ल्या पंगडान कुलूप फोडून ती कमिटी भितर सरल्या असो आरोप केला. काल दिनेश नंदा रायकर हेणे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आनी तेणे तितून कंप्लीट जें आसा आपल्या भाशेन कंप्लीट जें आसा सगळें फोटिंगपणां सांगलेली आसा. ती फोटिंगपणां अशी आसा की आमी हांगाचे कोण न्ही म्हणून हे गांवकारी जे आसा आमी हांगाचे तिनी वाडे कोण न्ही म्हणून सांगलेले आसा. आमी कोण न्ही जाल्यार आमगे 61 हांगा रिकॉर्ड कसो आसा तेगे प्रश्न. दुसरो प्रश्न जेन्ना तांकां 2022 जी कोर्टाची ऑर्डर येयली ते कोर्टाच्या ऑर्डरीन कितें आशिल्लें तितून फक्त आशिल्लें की 35 जे आसा ते हांगा इंटरफियर जावपाना तेन्ना जेन्ना ते भितर सरता देवाक पांय पडपाक आनी तितून खंयच मेन्शन केल्लें नाशिल्लें की आमी चावी तांकां हँडओवर करच्यो जावं बँकेचो एकावंट जो आसा हँडओवर करचो अशें खंयच मेन्शन केल्लें नाशिल्लें. तरी ते आसतना डायरेक्ट येतनाच एंट्री करतना ग्रायंडर वेल्डिंग मशीन अशें सगळें सामान घेवन येवन तेणी देवस्थानाचे दारां देवस्थानाची फंडपेटी तिजोरी ही सगळी फोडून उडयली. म्हणजे जे हायकोर्टान कितें ऑर्डर दिली ती फॉल्स ऑर्डर दिली. तांकां ऑर्डर सारकी दिल्ली पूण अशी फोडपाची तोडफोड करपाची ऑर्डर नाशिल्ली. ही हो मेन ते लिगल न्ही. लिगली येवना ते तोडफोड करून भितर सरले. तुम्ही लिगली आसा. आमी लिगली पयलींच्यानूच आसा. तुमचे कितें ऑर्डर कितें आसा तुमचे कडेन? ऑर्डर आमी गांवकारी म्हणून येयले. आमी खंयचे 35 जाण म्हणून येवना. जे कोण कोर्टां आसा ते कोण येवना. ही जमीन तुमच्या नांवार आसा? ही जमीन जी आसा ही देवस्थानाच्या नांवार आसा देवाच्या नांवार आसा पंचायत मेंबराच्या नांवार ना. आनी तरी अशें कितें देवस्थान हें तेंच्या नांवार आसा तेणी बांदलां जावं तेंचे कडेन ट्रस्ट म्हणून कितें आसा तेणी हें कोर्टान घेवन येवचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.